तुमकां मातसो जड जाल्ल्या भशेन दिसलो तो विशय तुमचो डिपार्टमेंटूय न्ही ते ना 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 म्हाका जड जावना तो सी कशें आसता पळय 2-3 कडेन जावं नाशिल्लें म्हाका दिसलें की आमी आमच्या हातून घेतलें जाय जाल्यार जगाच्या पातळीचेर आमचें एक नांव येतलें आमचें म्हणजे म्हजें नांव न्ही कोडार गांव जशें दिल्ली तुगेली IIT आसा दुसरें खरगपूर IIT आसा दुसरें तुजें ह्या वयच्यान बेंगलोर IIT आसा अशे पद्दतीन आमचें एक कोडार गांवचें थंय नांव येतलें काही भुरग्यांक थंय नोकरी वेवसाय मेळटलो कारण 4000 भुरगे थंय रावप इज अ हॉस्टेल इज नॉट अ डे कॉलेज इन्स्टिट्यूट त्या 4000 भुरगे थंय रावप मागीर थंय वेगळे वेगळे प्रकारचे वेवसाय ते कॅटरिंगाची वेवसाय आसतलो लॉन्ड्रीचो वेवसाय आसतलो लॉजिस्टिक्स आसतलें हें सगळें लक्षांत घेवप म्हटलें की एखादी थंय जी जमीन आतां पडीक आसा ज्या जाग्याचेर आतां कांय ना मशागत करपाची थंय तयारी ना जावंकूय शकना तशी पळोवपाक गेलें जाल्यार तर हो शेअर रॉकी एरिया आहा पळय न्ही वापरली जर जायत जाल्यार अशा प्रकारची एम्युनिटीज आमकां सरावंडींग एरियांत सॉरी हें येवं शकता फॉर एग्जाम्पल आतां आमी शिरोड्या हांवें त्या ल्हानशा दोंगराचेर एक ITI केली सॉरी इंजिनियरींग कॉलेज केलें होमिओपॅथीक कॉलेज केलें डॉक्टर बकलेन ह्या वटच्यान आयुर्वेदीक कॉलेज केलें आतां त्यामुळे ते शिरोड्या बाजारांत आनी शिरोड्या गांवांत एक वेगळ्या प्रकारचे व्हायब्रेशन्स वर्सभर आसात काही भुरगे रावतात एज अ PG म्हणून भुरगे येवप वचप आसता काही भुरगे ना म्हटल्यार सुद्दां एक 200-300 भुरगे गांवांत भोंवतात सांजचे वेळार च्या पाणी जाता वगैरे वगैरे कोण एखादी लेट आयलो तो मोटरसायकल करता वयर वता किंवा मोटरसायकल करून आयुर्वेदीक कॉलेजी कडेन येता पण हे जे 5-5 रुपये जायना ते 10 रुपये जायना 50 रुपये जायना ती इकॉनॉमिक व्हायब्रेशन जें आसता पळय न्ही ती जातात आनी त्यामुळे थंय थोडेशें डेव्हलपमेंट जो आसा पळय न्ही वो जाता. तुम्ही पळयतात GNH.